In a swift response to the landslide-prone areas at the lower jetty, Mormugao MLA Sankalp Amonkar conducted an urgent joint inspection with officials from the Mamlatdar, PWD, and WRD. Amonkar emphasized the necessity of preventive measures, including the construction of a retaining wall, to avert future landslides. Additionally, he revealed plans to develop and beautify a nearby spring, transforming it into a new tourist attraction. We have conducted this inspection along with the Honorable MLA of Mormugao constituency, Shri Sankalp Amonkar sir. So we have proposed one retaining wall. So we have taken the measurements of this area now. The Lati and field surveyor also had conducted the inspection along with me. So I will be submitting a proposal to the district collector South Goa to issue directions to the PWD, and we will be undertaking a retaining wall on priority basis in that area. सगळ्यांक खबर आसा गोंय भरपूर पावस पडपाक लागलेलो आसा. सडनली आमी पळयता आयतारच्यान पावस चालूच आसा आनी मंडे हो इन्सिडंट जालो. आमी हर्बर आसा जेटीर म्हणटा पळय लोवर जेटी थंयसर आसा आमी आनी हांगा आमचें आमचे खापरीकराचें मूळ स्थान आसा. आनी हे जे लँडस्लायड जाली इतलो पावस येयल्या कारणान हांगासर टोटल लँडस्लायड जावन प्रॉब्लम जाला की जी मेन पायपलायन आसलेली उदकाची पायपलायन सकट ती लँडस्लायड जाली आनी टोटल वॉश अवे जाली. पायपलायनूच गेली तुमकां दिसता थंय सकट आख्खी उदकाची आनी आख्खें उदक टोटल बस्ट जावन तें उदक टोटल फ्लो जावपाक लागलें. एक्चुअली PWDन जे प्रमाणे काम केला इनिशिएटीव घेवन तेंच्यानी पुढाकार घेवन जे प्रमाणे काम केलें तांकां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता. आमच्या मामलेदाराक आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा आनी मामलेदारान म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी सगळ्यांक आश्वासन दिल्लेलें आसा कितें अर्जंटली ताका रिटेनिंग हॉल बांदपाक लागून. कित्याक तुमी पळयता हो कॉलेज जायत आसा आनी रस्तो तेज्या वांगडा रस्तो व्हांवपाक लागलेलो आसा. हो रस्तो आसा तो ऑलमोस्ट अर्दो रस्तो गेल्लो आसा. कित्याक फुडें हे माती व्हांवन आख्खो रस्तो वचूंक शकता आनी कनेक्ट आसा ते डिस्कनेक्ट जावंक शकता. सो तेज्या लागून ऑन प्रायोरिटी हे रिटेनिंग हॉल बांदपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका दिसता ते बेगीनच्या बेगीन आमी करून घेतले. ते लोकांक त्रास जावपाक दिवपाना. बट खंय तरी लोकांनी मातशें हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक दोन उदक नासल्या कारणान मातशे लोकांकूय त्रास जाले. तेज्या लागून आयज कोण कांय करूंक शकना कित्याक सद्या पावसाचे दीस आसा. तरी आसून देवाचे कृपेन कोणाक कसलो इन्सिडंट ना जाता हे म्हाका दिसता आमी कंट्रोलान हाडलेले आसा सद्या.